उल्लासानी उल्लासानी सर्वेस्पोराक वाखाणा सगळ्या मनशानो देवाक गायोन कोरात सर्वेस्पोराची सेवा कोरात आनंदांताची भक्ती कोरात सद्गीतां गावून भितर सोरात संतोषाने या देवा मुखार उल्लासानी सर्वेस्पोराक वाखाणात सगळ्या मनशानो देवाक गायोन कोरात बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं मोगल बाबणीनो हे पवित्र रितीन फावो ते बरी वाट घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया काळजांतान दुख दरतेऱ्यांक भक्षणे दिवच्याक तुका बापाक नाडला सोम्याक काकूत कोर तूं पात्यांक खापोंक आयलाय Christa kakut kor आमचे खातीर विनंती करच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय सोम्या काकूत कोर सर्पोद्वेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवं प्रार्थुया सर्पोद्वेदारा आनी सासणीक देवा शुभ वर्तमाना खातीर कुडीचे निश्ठूर कोश्ट सोसूंक आनी जोईताचो मुकूट जोडूंक तुज्या पवित्र आत्म्यान भाग्यवंत रोख साक्षा विसेंतीचें काळीज तुज्या मोगान पेटयलें त्याच पवित्र आत्म्याक आतां आमचेर पाठोवन तुजो बोलवण मोग आमच्या काळजांनी पेटय आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी रासवड चलयता सासणाच्या सासणाक सामुएलाच्या दुसऱ्या पुस्तकाची सुरवात साऊलच्या मरणा उपरांत अमेरिकेटांचेर जोईत बरोवन दावीद परतलो आनी सिकलाक म्हणटा थंय 2 दीस रावलो तिसऱ्या दिसा साऊलच्या झुजा मळ्यार थावन एक मनीस आंगाक पिंजलोले घालून आनी माथ्यार माती आसून दाविदाशी पावतोच सोमनीर सोरपट करून ताणें ताका नमस्कार केलो दाविदान ताका विचारलें कितें जालां सांग म्हाका ताणें परतिपाल केलो झूज सोडून लोक पळून गेलो आनी तांतले जायते जाण जमनीर शेवटोन मेले साऊलू आनी ताचो पूत जोनातान हेय मेले तेन्ना दाविदान आपली आंगवस्त्रां पिंजलीं आनी तशेंच सगळ्या ताच्या बरोबरच्या आसलेल्यांनी केलें
सावलू आनी ताच्या पुता पासत सर्वेस्पराचे पोरचे आनी इस्रायलाच्या घोराण्या पासत ते तलवारीन मेले देखून दूख करून ते रडले आनी सांज पर्यंत तांणी उपास केलो. मागीर दाविदान सामुएलाची आनी ताच्या पुता जोनातानाची वाखाणणी केली अशी: वय इस्रायला, तुज्या दोंगराचेर तुजी व्हडवीक मारून उडयली. ते बलिश्ट मनीस कशे म्हूण पडले जायत सावलू आनी जोनातान, मोगाचे आनी आपुरबायेचे, जिवितान तशे मरणान ते दोशी जावंक नान. घुणीवून सुडसुडीत आनी शिवापूण बलिश्ट ते. इस्रायलाच्या दुवानो सावलू पासत रडात. ताणें तुमकां लोकलोकीत तांबड्या आंगवस्त्रांनी न्हेसयल्ल्यो आनी भांगारा श्रिंगारान तुमकां नेटयल्ल्यो. हे वीर मनीस झूज लढाय करतना कशे म्हूण पडले? जोनातान, म्हज्या भावा, तुका लागून हांव सगळोच खुंतीन कळवळटा. कितलो म्हूण तूं म्हजो मोगाचो, बायलेच्या मोगावून अदीक आपुरबायेचो म्हूण तुवें मोग केलाय तो. ते वीर मनीस झूज लढाय करतना कशे म्हूण पडले आनी झुजाचीं हातयारां कशीं म्हूण मोडलीं? देवाचें उतर हें: साबाब, तुज्या मुखामळाचो परजोळ आमचेर पडूं दी आनी आमकां सोडवण मेळटली. आनी एक फावट: तुज्या मुखामळाचो परजोळ आमचेर पडूं दी आनी आमकां सोडवण मेळटली. तूं इस्रायलाचो गवंडी, तूं राखणो कसो झुजेक वाट दाखयताय. तूं रायक आमकां शेरुबीम आनी वयर सिंहासनार तूं बसून आसाय. एफ्रायीम, बेंजामीन, मनासे हांचेर तुज्या मुखामळाचो परजोळ फांकय. तुजें बोल उक्तेपणी दाखय. आमची सोडवण करूंक ये. साबाब, तुज्या मुखामळाचो परजोळ आमचेर पडूं दी आनी आमकां सोडवण मेळटली. दलबारांच्या सर्वेस्परा, केन्ना पर्यंत तुजो राग चलतलो? तुजे परचेच्या प्रार्थनाक केन्ना पर्यंत पाठ करतलोय? खानाक म्हळ्यार दुखांचो उंडो तिका दिलोय आनी पिवणांक उपट बदलून दुखांचें पात. तुज्या निर्मळान भोंवतण्याचो लोक आमकां किरासूंक आपणा मदें सोगणी करता आनी मस्कऱ्यो करून दुस्मानांक हांसता. साबाब, तुज्या मुखामळाचो परजोळ आमचेर पडूं दी आनी आमकां सोडवण मेळटली. सर्वेस्पराक जय, सर्वेस्पराक जय, सर्वेस्पराक जय जय. सर्वेस्पराक जय, सर्वेस्पराक जय, सर्वेस्पराक जय जय. तुज्या पुताची उतरां आयकूंक आमचे काळीज उगड. सर्वेस्परा, सर्वेस्पराक जय, सर्वेस्पराक जय, सर्वेस्पराक जय जय. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. मार्कोपर म्हणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. एकदां जेजू एका घरांत आयलो आनी नव्यान इतलो लोक थंय एकटवलो की जेवूंक पर्यंत नजो जाले. आनी ताची सोयरी हें आयकल्या उपरांत ताका धरून हाडूंक गेली, कित्याक ताची मोट उडल्या अशें ती म्हणटाली. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें.
मगाळ भाव भयणीनो, आयच्या पयल्या वाचपान आमी वाचता कशे परी दावीद आपल्या इश्टा जोनाथानाचो मोगा विशीं हें म्हणटा, जोनाथान म्हज्या भावा, तुका लागून हांव सगळोच खुंतीन कळवळटा. कितलो म्हूण तूं म्हज्या मोगाचो, बायलेच्या मोगावून ओदिकापूर बायेचो म्हजो तुवें मोग केलाय तो. जोनाथान आनी दावीद हांचे मोदें मोग आसा तो. आमी तेच पळी एकामेकांचो मोग करूंक जाय. आनी आयज आमी पळयता आयच्या शुभ वर्तमानान जेसूची सोयरीं जेसू विशीं वायट चिंतात. ती म्हणटात ताची मोत उडल्या. हे परी आमी चलोवंक फावना. कोणाच विशीं आमी वायट चिंतूंक फावना. एकामेकाक आमी समजूनी दाखोवंक जाय. हें सगळें करूंक देवाची कृपा मागुया. आमेन. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा, उदारपणान ओडो बेठोयता, प्रितुमीन दिला मनशा वावुरान केला, तो सातोरो जिविताचो उंडो, सासना सासना देवाक सोय सोय. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा, उदारपणान दाखसोरो पेठोयता, नाकमारीन दिला मनशा वावुरान केला, तो सातोलो आत्मीक पिवोन, सासना सासना देवाक सोय सोय. म्हज्या भावा भयणीनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सर्पोद्वेदारा देवा बापाक मानतात असलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आखे पवित्र सोबेच्या देवा सर्वेस्पर मानून घेवं. सर्वेस्परा जितले पावटी आमी हे बलयेचो उगडास करून समोरूंक करता, तितलेय पावटी आमच्या सोगवणीचो वार तूं चलयताय. देखून ह्या पवित्र कुठान फावो ते परी वांटो घेवंक आमकां निर्मी म्हूण मागता. आमच्या सोम्या जेसूचे नांवी सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापाक, सर्पोद्वेदारा आनी सासणाच्या देवाक, सर्वकाली आनी सर्वथांय जेसू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. विशें तुज्या रोगसाक्षान जेसूच्या पावलांनी चलून आनी आपलें रोगोत वारोवन तुजी विचित पदवी दाखयली. हे परी तुका गोवाय दिवच्याक आमकां तूं गोट कोत्ताय आनी अशें तांचे ओस्कोतायेन क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं तुजें बोर संपूर्णायेन पोरजोळटाय. देखून सर्गींच्या देवदूतां सांगाती आमी प्रितुमेर निरंतरी संतोशान तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दरबारांचो सर्वे परतू,
स्वर्गानी संसार भरल्यात तुझ्या वैभवान उत्सर्गी तुका सोय सोय सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय सोय उत्सर्गी तुका सोय सोय बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोर तुझ्या पवित्र आत्म्यान धाडून इंडियनी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशीन कश्ट मरण सोंसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी मुळे ओ तुमी समेज घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेज घेयात आनी अंतलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत पातकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेज मनशां पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासा कोरार Marta's a good for go to ya Sumya Jesu Ami ondo katao ani e kalsintle pietao Title pautito voi bauvan yesorami tuce moron por godao बापा जेसूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी अजिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेसूची कूड आनी रगत सेपतेल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कोर आनी फ्रांसीस आमच्या येवन बापा ऑस्वल्ड आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडोय पुनर्जिवनपणाचो वरवासो धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकूट कोर तांकां तुजे इश्टा कोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पोरसोलीत मुखामोल पळयोवंक फावो कोर आमा समेस्तांची दया कोर म्हूण आमी मागता आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती बागिवोन चुसे तिच्या पोती सांगाता बागिवोन धरून दोता बागिवोन वेन्सेन आनी सरकारी तुका मानवल्यान त्या सोगल्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कोर जेसू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेसू वरवीं त्याच जेसू सांगाता त्याच जेसू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोदपत वेदार बापा सोर वंडोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणान आमच्या सोदमंडाराची आज्ञा मनान दवरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थोन दीर घेवन म्हणया आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जावं आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमचीं पातकां बोगोस आनी आमकां थाल्लें पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतलीं आमकां निवार
सर्वेस्परा सोर वाईटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोर्गोंडाराक जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवां शानोत रेखताव तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर वाकांतांतली वाटाय कित्याक रास वडकी पदवी आनी मोहिमा तुजीच सासनाच्या सासनांक सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक मुळे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्काल आनी तुजे कुशे पोरमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं एकामेकाक शांती दिवया देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूट कोर देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूट कोर देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमकां शांती दी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचे कुडी आनी रोगताचे मिसळणे वरवीं आमकां ती सेवतोल्यांक सासनाचें जिवीत मेळूं सोम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रोगोत आमी सेवूंक वेता ती आमचे सोडटी आनी खास हाडिना जावं पूण तुजे काकुटीन आमच्या ओत्म्यांक तशेंच कुडी भलायकी आनी ओकोत दिवं ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेलयेचे जेवणाक आपयल्यार ती सुभागी सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली मोखार जेजू तूं सांतिस्म साक्रामेंतान हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां सगळ्या वस्तूं परस हांव तुजो मोग करतां तुका म्हजे सोबेन घेवंक हांव आशेतां म्हज्या काळजान आनी ओत्म्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां तूं म्हज्या काळजान आसाय म्हूण हांव तुका वेंगेंत येवकार दितां तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटोन राव तुजे सोडशिलो पयसांव केदींच निर्मी नाका सोम्या जेजू ये तूं ये म्हज्या काळजान रावोंक ये म्हज्या नांवान एकठांय जाल्या दोगां तेगां जाणां मोदें खरें सांगता तुवें हांव आसा तुजें नांव घेतां तुका मान दितां काळजांतान सगळीं तुका वंडितां आमचे मोदें राव जेजू म्हज्या नांवान एकठांय जाल्या दोगां तेगां जाणां मोदें खरें सांगता तुवें हांव आसा सटपदवेदारा आनी खाकुटकारा देवा तुजो मोग सगळे रचनेक आनी सगळ्या जाग्यार पावयताय संवसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत कोरोना व्हायरसाचे पिडेन पडलेल्या खातीर आमचें मागणें तूं दोयनाय ही पिडा पसरल्या ती थांबोवंक आमी तुजे मुखार येवन मागणें कोत्ता हे पिडेन आसलेली बरी सांग आनी तांच्या फामिली खातीर मागणें कोत्ता हे पिडेन आसलेल्यांचो सांबाळ कोत्तात हांकां ओत्मीक कोटाय फावो जावंक आमी मागता
हे प्रार्थना आमी कोत्ता क्रिस्ता आमच्या सोम्याक वरवीं. सोम्या जेजू क्रिस्ता निमाण्या जेवणाच्या वेळार तुवें म्हळें बापास अशें आमी एक तशी तीं सगळीं एक जावं. क्रिस्तांवपणाच्या एकवटाची गरज आमी समजूंक ना आनी हे एकवटा खातीर वावरूंक ना देखून आमी तुजें बोगसणें मागता. सगळ्या क्रिस्तांवां मदें आमी संवाद आनी समजिकाये वरवीं ही जेजूची खोशी घडोवन हाडूंक आयज आमी मागणें कोत्ता. सगळ्या क्रिस्तांवां मदें एकवट हाडूंक तूं आमकां वाट दाखय. आमच्या मनांत एकवटा विरुद्ध आसलेली सगळीं वांकडी चिंतनां आनी भावना पयस कर. सोम्या तुजे नदरेन आमी सगळीं एक. आमच्या वेगवेगळ्या इगोजांनी तुजो मोग ह्या संवसारांत ओळखूंक आनी पारखूंक आमकां शिकय. शांतीन वावरतान आनी मोगान तुजें चडशें आमकां हाड. तुमचो देवा बापा आनी पवित्र आत्मेन सांगाता जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा तुवें आमकां एकाच सुरगेच्या ओंड्यान दादोशी केल्याय तर ह्या काळजाची आनी एका मनाची आमी जावच्या. आमची मनां आनी काळजां तुज्या मोगाच्या आत्म्यान भर. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचें सोबें आसूं. सर्वोत्पेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. बापा म्हज्या मोगाळा बापा म्हज्या मोगाळा म्हजें जिवीत तुज्या हातांत सोडटा. तुका मानता तितलेंच कर म्हूण मागता. कितें करशी तुजो उपकार मानता. सगळ्याक तोयार सगळेंच मोगान घेता. बापा म्हज्या मोगाळा बापा म्हज्या मोगाळा. मोगाळ भाव भयणीनो देवान आमकां बरी सांज आनी बरी रात दिवं आनी आमचेर भरपूर बेसांव वतो. आमेन.